ICE, NSUI Goa, along with the final year students of engineering, has come to meet the control of examination. And तो result अजून डिक्लेअर जावंक ना. इंची एक्झाम ऑगस्ट 16 सोंपिल्ली. पूण इट्स बीन मोर देन 3 months ना, ऑलमोस्ट 3 months. इंचे रिजल्ट अजून डिक्लेअर जावंक ना. NSUI आनी सगळे स्टुडंट्स गोंयभरचे आहा. दे ट्रीट युनिव्हर्सिटी एज अ टेम्पल ऑफ नॉलेज. And university sets rules and regulation. And as per university statute, the result should be declared within 8 weeks. And go to see, university itself is not following the rules. Challa kide. And once we came here to the university, anga COE na, anga registrar na ajun. Registrar ajun officiating ha. Anga AR na for engineering. There is no one to address the engineering students. And when the exams have been scheduled, examination पहिली, university takes examination fees. आणि चुकून सुद्धा भुरगो सुद्धा एक्झामिनेशन फीज पे करना ताका लेट फी पे करची पडटा. स्टुडंट्स हॅव टू पे 295 rupees per day late fees. And in this case, university has failed to declare the result. So in this case, university should pay the students penalty. Per day, university should pay students penalty 295 rupees. From October till date, university should pay these students who have not received the result 295 rupees per day. Because rules जो असता सगळ्यांक इक्वल आसूंक जाय. स्टुडंट्साक रूल सेम आसूंक जाय, टिचरींक रूल सेम आसूंक जाय आणि युनिव्हर्सिटी रूल सेम आसूंक जाय. आणि आम्ही तांकां वॉर्निंग दिलेले आहा की समज मंडे पर्यंत रिजल्ट डिक्लेअर जायना, युनिव्हर्सिटी शुड पे द स्टुडंट्स पेनल्टी पर डे. युनिव्हर्सिटी शुड पे स्टुडंट्स पेनल्टी 295 rupees. फ्रॉम ऑक्टोबर टिल डेट, युनिव्हर्सिटी शुड पे दिस स्टुडंट्स हू हॅव नॉट रिसीव्ह द रिजल्ट 295 rupees पर डे. बिकॉज रूल्स जो आसता सगळ्यांक इक्वल आसूंक जाय. स्टुडंट्साक रूल सेम आसूंक जाय, टिचरींक रूल सेम आसूंक जाय आणि युनिव्हर्सिटी रूल सेम आसूंक जाय. आणि आम्ही तांकां वॉर्निंग दिलेले आहा की समज मंडे पर्यंत रिजल्ट डिक्लेअर जायना जाल्यार आमी सगळे स्टुडंट्साक जे कोणाचे स्टुडंट्साचे रिजल्ट डिक्लेअर जावंक ना तांकां घेवन ट्यूजडे हांगा प्रोटेस्ट करतले. तूं मास्क स्टुडंट ऑफ गोवा कॉलेज ऑफ इंजिनियरिंग. माझो रिजल्ट अजून डिक्लेअर करूंक ना. आय वॉन्ट टू अप्लाय फॉर जॉब एंड फ्युचर स्टडीज मागी अप्लाय करपाक, बट स्टील माझो रिजल्ट डिक्लेअर करूंक ना. आतां 3 महिने जाले आतां एग्जाम दिवन.